सामने आवे तू मारून द्या गे रे हाँ हाँ उर्फान वहाँ पे पीछे हो जरा पीछे हरीश भाई ठीक है चलो हो गया पीछे सब आज आमचे गोंयचे मुस्लीम भाव हे हजाक वचपाक गोंयांतसून वयता आनी ह्या वेळाचेर आमच्या मदीं गोंय हज कमिटीचे अध्यक्ष बाब उर्फान मुल्ला त्याची सगळ्या हज कमिटीची टीम खूब बरें दिसता की एवरी इयर आमचे गोंयसून आमचे मुस्लीम भाव हे पवित्र स्थान सगळ्यांक दिसता की त्या मुस्लीम भावांची आपण त्या जाग्यार वयचे पवित्र स्थानाचेर आनी जे बाबडे खूब वचपाची इच्छा करता ताका खंय तरी एक मदत आमचो सरकार करता त्या मदतीच्या आदारान खंय तरी बारीकशी हेल्प तांकां मेळटा आनी आमचे उर्फान मुल्ला ते मेळपा खातीर खूब प्रयत्न करता आनी आयज जवळ जवळ 155 लोक गोंयसून हजाक वयता हांव मागता देवा लागीं की तेंची बरी ट्रीप जावची तांकां तेंच्यो ज्यो इच्छा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी तशेंच आमच्या सरकारान अशीच आमच्या सगळ्या समाजाक जावं ते मुस्लीम हिंदू क्रिश्चन सगळ्या समाजाक घेवन आमी फुडें वयता हें आमी दाखोवन दिता आनी आज मुस्लीम भावांक एक बरें पवित्र स्थान अशें जे हजाक आयज वयता तांकां देवान सगळें बरें तांचे मागण्या अशें पूर्ण करून दिवचे गोंयानूय बरें आमचें गोंय उरचें अशें मागता आनी सगळ्या हाजीक आयज वयता तांकां देव बरें करूं म्हणटा गजाल आनी खुशीची गजाल आयज आमचे मुस्लीम बांदव जे आसात ते हजाक वचप आनी तेका वचपाचें एक आतां तयारी म्हणून सारकें वचपा आमचं हें जावपाचें आसा ह्या सोहळ्याक मुद्दम तांकां फ्लॅग करून तांकां वचपा खातीर आमचे मुद्दम मुजरे हांगासर आसात आमचे केटीचे चेअरमॅन आनी नवीनचे आमदार अब्दुल्ला कुयेकर आमचे बगळू गोंयान उर्फान मुल्ला हे करून फुडाकार गव्हर्मेंटाचे सगळे गजाली खातीर फुडाकार घेत असतात आनी आयज 150चे वयर आमचे मुस्लीम बांदव जे आसात ते सरकाराच्या सहकारान म्हणटा अशें आज हजाक वचपाक भायर सरले आसात कांय दिसांचे तेंचे लगभग जे सुरू आसा आनी ताचे भितर सगळे ताका कांयच कमतरता भाटची न्हू कांय त्रास जावचो न्हू असो जे आमची कमिटी आतां हे प्रयत्न करीत आसा आयज गोंयांत एक बरें प्रावधान केल्लें आसा तेणी की एक मनशाच्या फाटल्यान तेणी आनीक एक मनशा प्रेजेंट करून मेळटा अशें चडांत चड लोक वयचे आनी चडांत चड लोक वचून ताका कांय गैरसोय जावची न्हू आनी बरें सही सलामत ते परत येवचे अशे पद्दतीन आयज हज कमिटीन बाकीचे सगळे वांगडी जे आसात ते काम करीत आसात आनी आयज तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी दुसरो जाणां आयिल्ले आसात आमचे मुला कुयेकर आयिल्ले आसात की मुस्लीम भाव जे आसात ते आयज तेंचे धार्मीक म्हळ्यारूच सगळ्यांतल्यान मोठें उच्च स्थान जे हजाक वचपाचें आसता त्या थंय वचपाक वयतात आनी देवा खातीर ते आयज आपलो म्हयनो देड म्हयनो सॅक्रिफायस करपाचो देवा खातीर देवा अर्पण करपाचें आसात तांकां देवा कडेन मागता की ते सही सलामत वचून देवाचें दर्शन घेवन सलामत
परत तेमकां देवान हे करचें पावोवचें आनी कसलेच कठिनाय येनासतना तांकां बरें पैकी हे जावचें उरफान उल्हास आनी ते सगळे वांगड्याक शामत करूं येता की बरी कामां खातीर सगळीं फुडाकार घेतात सगळीं एक्टिवली सगळीं पार्टिसीपेट जातात आनी सगळीं फुडल्यान रावन म्हणटा अशें तांकां हेल्प करपाचें काम केलें आसा उल्हास सुद्दां आमचें टायमाचो टायम काडून म्हणटा अशें असले सोशल एक्टिविटी भितर आनी बरी समाज कार्या भितर ते वावरत आसात म्हणून तांकां आनीक फावटी जे हजार लोक वयतात तेन्ना सगळ्या शुभेच्छा येता आनी तांकां सही सलामत देवान तांकां बरें दवरचें आसा ऑलरेडी 155ची हाजीस आमचे जे गोंयच्यान जे बॉम्बे वचपा आसले तेंचे ऑलरेडी आमी तांकां धाडपाक प्रॉमिस केल्या जवळ जवळ जे आसा 155तले आमचे थोडे हाजीस तेंचे कडेन जे आसा जायना तेमी तांकां आमी फ्लायटीन जे आसा ते ऑलरेडी जे आसा बॉम्बे भायर सरले वचपाक लागून थोड्यांची जे आसा जे बसीन वचूंक शकना ते ट्रेनीन वचपाक भायर सरल्या आनी आमचे कडेन मॅक्झिमम जे आयज हाजीस जे आसा ते बाकीचे आमी एकोमोडेट करून तेंचे सामान लगेज सगळे बशीन घालून जे आयज आमी हाजी व्हरता सो 155 आमचे गोंय सरकाराचे तर्फेन बॉम्बेक जे आसा हाजी वयतल्यान हे म्हणजे परवा सकाळी 14th मॉर्निंग जे आसा हेंची जे आसा फ्लायट आसा फ्रॉम देर दे वील लीव टू द साऊदी अरेबिया हांव गोंय सरकाराचे तर्फेन गोंयची आमची सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो पार्टीचो स्टेटीचो अध्यक्ष बाब दामू नायक यांचे तर्फेन जे आसा सगळे जे आसा हाज्यांक जे आसा बेस्ट विशीस दिता आयज गोंयान आमचे जे आसा आसामाक जे आसा स्वेरींग सेरेमनी आसा ताका लागून मुखेलमंत्री जे आसा आयज हांगा ह्या सुवाळ्याचे आसा पावना आमचो लाडको आमदार बाब उल्हास तुयेकर आमचो बाबू गवडेकर हे सगळे जे आसा आमचो होम सेक्रेटरी जो आसा मंथन नायक आनी आख्खी आमची होम डिपार्टमेंटाची टीम पर्सनली हांगा येयल्या हाज्याचे मेंबर आसा आमचो समीर पल्लेदार जावं बाकीचो तौसीफ जावं सगळे आयज हांगा येयल्या एकूच उद्देश हांकां जे हाजी जे आसा बरे भाशेन जे आसा हेका बॉम्बे वचून पावून जे सौदी वचून हज करून जे आसा रिटर्न येवचें म्हणून